Headlines brought to you by Panchamruta. Mapusa Ganeshpuri दरोडो घालपी चोरांनी दोतोराची गाडी हाडून पणजे सोडली. टॅक्सी घेवन गोंया भायर व्हरपी टॅक्सी ड्रायव्हराची चवकशी. पुलिसांच्यो 7 टिमी गोंया भायर. एक्टिविस्ट रामाचे हल्ल्याच्या केशींतलो दुबावीत झेनिटो कार्दोजाच्या जामीन अर्जाचेर शुक्रारा सुनावणी. तपास अधिकाऱ्याक कोर्टाची नोटीस. रामाचो हस्तक्षेप अर्ज. आयपीएचबी दुयेंती वाडटात, घरची एकदां सोडून वतात, परत नजर पसून घालिनात. प्रोविदोरियाची केंद्रां आयपीएचबी 350 जाणटे दुयेंती बेवारस. मुख्यमंत्री उलयलो. आयआयटी रद्द केले म्हणून तोडणींनी लेखी दिवचें. ग्रामसभेंत थाराव घेवचो. कोडारचे थळावे परत मिडिया मुखार. सोमारा सावन म्हजें घर स्किमीचे अर्ज मेळटले. रेव्हेन्यू मंत्री, उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार, कोमुंदाद प्रशासका बरोबर रिव्ह्यू बसका. स्किमीच्यो वाडटले पुस्तिका. शेतकी मळार इनोव्हेशन आनी टॅक्नॉलॉजी वापरून फायदेशीर करूंक जाय. ट्युरिस्टांक ग्रिनरी जाय. शेती कडेन ट्युरिजमाचे नजरेनूय पळोवंक जाय. उद्देग मंत्र्याचो उलो. गोंयचो काँग्रेस अध्यक्ष बाकीच्या इश्यूचेर दिल्ली बसका. बसकेक आमदार गिरीश पाटकर, ठाकरे आनी निंबाळकर. वेणुगोपालाचो फुडाऱ्यां कडेन 1 to 1.